कँडिड विथ कँडिडा ही कार्यावळ पळयतल्यांक तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो नमस्कार. इशानो, ह्या पयलीं हांवें हांगासोर जायते कलाकार तुमचे भेटेक हाडले आसा. देखीक जावं ते कांतोरिस्ट, पार्टिस्ट, कॉमेडियन, म्युझिशियन, तशेंच आनीक जायते. आयज जो कलाकार तुमचे भेटेक आयिल्लो आसा ताका तुमी सगळींच वळखता. पूण जेन्ना तो कोंकणी पालकार आपलें पावल मारता तेन्ना म्हाका दिसता सगळ्या मंत्र्याची पांया तळी जमीन हालोवन पडटा. इतलेंच न्हय, जेन्ना तेज्या कांतारांचो नाद, कांतारांच्या नादारूच आमकां कळोन येता आतां आयज कोणाक ना कोणाक जुपाटी पडची आसा जेन्ना गायता आमचो बाब सेबी दे दिवार. सेबी येवकार तुका आमचे हे कार्यावळीन नमस्कार. आनी ताज्या सांगाताक आसा ताची गोरकान, जे जावन आसा एक कडेगात कांतोरीस, तेवूय कांतारां कोत्ता एक मधूर थाळ्याचे बाय ट्रेसिला. तुकाय येवकार आमचे हे कार्यावळी कशी आसात? एकदम बरी. फर्स्ट डे फर्स्ट शो कसो जालो? फर्स्ट डे फर्स्ट शो इतलो बरो रिस्पॉन्स. हांवें ह्या आदी सावड्डे जे तियात्र रिलीज केले तेन्ना असलो रिस्पॉन्स केन्नाच पुना लोकां कडल्यान. पड्ड्याच्या पड्ड्यांक क्लॅप्स, कांतारां दोन दोन तीन तीन फाट रिपीट, आमचे कॉमेडीक इतलो बरो रिस्पॉन्स. आनी त्याच आवाजाचेर आतां दुसरे कडेन तिकेटी इतले फास्ट मूव जावंक लागल्या की आतां म्हज्यान पयलेंच सांगूंक जायना, पूण खात्री आसा हो शो सुपरहिट चलतलो म्हणून. कमिंग बॅक स्ट्रेट अवे टू द क्वेश्चन, पोलीस पोरजेचे वा मंत्र्याचे हो तुजो रिसंट न्यू तियात जो एक शो जाला, हाचेर हांव तुका विचारूंक सोदतां अशें कित्याक? कित्याक मंत्र्याचे कायद्यान तेंकां प्रोटेक्शन आसकूच जाय, सो वाय दीस नेम, वाय दीस टायटल, कित्याक लागून? आतां हें तुका सांगचें म्हटल्यार हांव कोणाक बोट दाखयनासतना एक सांगूंक सोदतां की हांव जेन्ना भायल्या देशांनी वेतां तियात्राक लागून पर्फोमन्साक लागून तेन्ना थंयची सिस्टम पळयतां आनी आमचे इंडियेक आयलो म्हणटच हांगासली सिस्टम पळयता. एक्चुली सिस्टम सगळ्याक सेम आसूंक जाय. गव्हर्मेंटाचे कितें कायदे आसतात जावं आमचे ट्रॅफीक रुल्स आसतात ते सगळ्याक इंटरनॅशनली इट इज सेम, तेच ते. पूण हांगा फॉलो करता आसतना एके भाशेन फॉलो करतात आनी थंय तोच मनीस गेलो म्हणटच ते तांच्या कायद्या प्रमाणे सारके फॉलो करतात. कित्याक हांगा थंयच्या देशाचे कायदे स्ट्रिक्ट. सो आतां तुवें म्हाका क्वेश्चन विचारलो ताजेर येता, अशें कित्याक हें नांव, कित्याक प्रोटेक्शन आसूंकूच जाय? कित्याक आमचे इंडियेक जे कायदे आसात ते तोंडान उलयल्ले कायदे, बुकार बरयल्ले कायदे कोण फॉलो करिना. बुकार बरयल्ले कायदे फकत गरिबांक, पयशांवाल्यांक, ओ पावर आसलेल्या मनशांक न्हय. आनी हें सगळोच जाणा, सगळो लोक हें जाणा कितें चलता आनी कितें ना. पळय जेन्ना तूं एक तुका प्रॉब्लेम जालो तुज्या लायफान, कसलोय प्रॉब्लेम जालो, कसली झगडी जाली, मारामारी जाली, तूं पुलीस स्टेशनार वेता. कित्याक वेता? एक निमणी तुजी आस आसता पुलीस स्टेशनार पुलीस कंप्लेन बरयल म्हणून म्हाका न्याय मेळोंक जाय, मेळटलो. कित्याक कायद्या प्रमाणे, कायदे जे आमी जाणात त्या प्रमाणे हांव सारको आसा, पूण थंयसर पावरान दुसऱ्यान जाता, रॉंग आसलेलो मनीस सारको जाता. सो हाका लागून ह्या तियात्रान हांवें अशें दाखोवंक तजवीज केलां. तियात्र बरयता आसतना हांवें एक पुलीसमॅनांक, एक पुलीस अधिकाऱ्याक ताचो रुपकार म्हज्या दोळ्या मुखार धरून बरें कितें आनी वायट कितें कशें आसूंक जाय आनी कशें जाता हें ह्या तियात्रांतल्यान दाखोवंक तजवीज केलां. तुवें सांगलां त्या प्रमाणे प्रोटेक्शन आसूंकूच जाय, मंत्र्यांक प्रोटेक्शन आसूंकूच जाय, पूण तें प्रोटेक्शन घेता आसतना तो पावर मिस यूज करून घेवप न्हू. तुका दिलां म्हूण तुका प्रोटेक्शन, एक एक पट अशें जाता की एक मनीस थंय फोंडान पडलेलो आसा ताका कोण पळयना, ते वादांतल्यान मंत्री वचपाचो आसा जाल्यार 150-200 पुलीस लायनींग. सो मंत्री ओथ घेता आसतना वोट मागता आसतना कितें म्हूण मागता? आमी तुमची सेवा करतले, आमी तुमचे सेवक. पूण निवडून आयलो म्हणटच ते आमचे सेवक न्हू, आमी तांचे सेवक जाता. आनी हे सगळ्यांच जाणा पूण कोण उलोवंक सोदिना. सो हेका लागून हांवें ह्या तियात्रान पुलीस पोरजेचे कांय मंत्र्यांचे कितें दाखोवंक तजवीज केलां तें लोकांनी येवन पळोवचें आनी स्वत कितें तें पळोवचें. कित्याक स्वताचेर सदांच दांडो पडटाच आनी हांवूय ताकाच रेडी आसा, म्हाकाय घडये असलो कितें एक एटॅक येत वा कितें येत, पूण स्वत तें स्वत तें आनी कोणाच्या फाटीं काडूंक जावचें. हो तियात्रान पावरफूल कास्ट तुवें बसयला आनी जशें बरी बॅनर तुवें डिजायन केला तातूंत सगळे पुलिसाचे युनिफॉर्म घालूनच आसा, सो डेफिनेटली कळटा कितें पूण खास आसा तियात्रान. जाल्यार कास्ट तुका एकठांय करपाक कितलो त्रास लागलो? बिकॉज जायते तियात्रीस आमच्या दुसऱ्या दुसऱ्या तियात्रांनी आसता, पण तुका कितलो प्रॉब्लम जालो? पळय जे म्हज्या तियात्रान कास्ट आसा जायते डायरेक्टर्स आसा,
रोस फन्स द किंग ऑफ सेंचुरी, जावं कॉमेडियन डॉमनीक, जावं एस कॉमेडियन सॅली, जावं फ्रँकी गोन्साल्वीस, आनी हेर साबार तियात्रीस तियात्र बरयल्ले आसात, थोडे बारीक मोठे तियात्र बरयल्ले आसात. सो ह्या डायरेक्टरांक खबर आसा, जेन्ना हांव तांच्या ग्रुपान नाचता तेन्ना म्हजी सर्वीस तांकां कितें कितें मेळटा म्हज्या कडल्यान. सो तेच बाबतीन हांवें जेन्ना तांकां बूक केलें, म्हाका तांणी ना म्हणोंक ना, कित्याक तांकां खबर आसा सेबीन आमकां कसली सर्वीस दिल्या, सो आमी सेबीक दिवंक जाय. सो हे एक मनीसपणाचें नातें, जेन्ना तूं दुसऱ्या खातीर कोत्ता तेन्ना ते तुज्या खातीर ऑटोमॅटीक, आमी म्हटलेलें आसा बरें कोर बरें मेळटलें. सो हांवें जें बरें तांच्या तियात्रान कितें केलां त्या उद्देशान ताणें म्हाका बरें म्हज्या तियात्रान दिलां, आनी फूल एनर्जी फूल कॉपरेशन दिवन म्हज्याहून सिनियर, ते जायते सिनियर, कितलेच तियात्र बरयल्ले मनीस, ते एक रिस्पेक्ट तांकां ताणें. ह्या हांव म्हणिना हांव आतां अपकमींग उरो ना एक इस्टेब्लीश तियात्रिस्ट, बट हांवें थोडेच तियात्र बरयल्या पूण जायतीं कांतारां बरयल्या. सो ताणें म्हाका येस म्हटलें आनी वीथ फूल पावर एन्ड वीथ फूल एनर्जी दे आर गिवींग अ फूल कॉपरेशन फॉर मी. सो एकठांय करूंक म्हणजे आतां तांकां आमी जेन्ना विचारलें ताणें, ताका म्हणलें बाबा करया करया, पूण मेळोन करया, अंडरस्टँड जावन करया, कित्याक आमचे हांवें म्हणलें वय तुमचें तियात्र आहा तेन्ना हांव अंडरस्टँड जाता म्हजें तियात्र आहा. सो एक अंडरस्टँडींग कितें आसता तें एकामेका मदें तें करून केलें म्हणटकच तें सगळें सारकें जाता न्ही. हय ओके आय एग्री, पूण सेबी असो एक टायम आसता जेन्ना तुमी तुमच्या मदीं अंडरस्टँडींग आसता, पूण लोक अंडरस्टँड करून घेता जेन्ना आर्टिस्ट पावना पळय तेन्ना. ताकाच लागून हांवें एक निचोव केला ह्या तियात्रान जें हांवें कास्ट घातलां, खुंयसरूय म्हजो तियात्र जातलो तेन्ना एकान एक फोटो जो पोस्टरार आसा तो आर्टिस्ट स्टेजीर दिसतलो, आनी दिसो ना जाल्यार लोकांनी म्हाका विचारचें. कित्याक एक एक पट अशें जाता तुका गांवांनी, म्हाका गांवांनी जायते शो आयले, हांवें गांवान एक शो दिवंक ना, कित्याक एक आर्टिस्ट ना हांव दिना. त्या प्लेसीर दुसरो आर्टिस्ट घालून तुवें शो केलो, फर्स्ट ऑफ ऑल द स्टँडर्ड तुजो शोआचो देंवलो, तेंचे कॉम्बिनेशन जायना, आनी पयशे मेळता म्हूण तिंगा उडक्यो मारून वचप न्हू, तुजो स्टँडर्ड दवर लोकां कडल्यान, लोकांक एक एक्सपेक्टेशन आसा तुज्या कडल्यान, तूं तियात्रांतल्यान कितें दितलो तो स्टँडर्ड दवरून तें पर्फोमन्स करपाक हांवें फस्ट प्रेफरन्साचेर हें आख्खें कास्ट बूक केलां, आनी सगळ्यांनी म्हाका फस्ट प्रेफरन्साचेर येस म्हणल्यार, समज म्हजो तियात्र आसा वो तेंच कास्ट आनी कोणाच्या तियात्रान आसा, तें कास्ट तो तियात्र नाचूंक वयचें ना, म्हज्या तियात्राक आसतलें. ओके, फुडें वयताना प्रिसिला बाय, जशें परी सेबीन आमकां आतांच तियात्राचें सगळें सांगलां, जाल्यार सेबी एक पॉलिटिकल सिंगर जावपाक तुजो कितलो हात आसा? म्हजो व्हडलो हात ना, बट जेन्ना ताणें सिंगींग स्टार्ट केलें देन कॉपरेशन आसलें तू म्हूण, बट देन ऑल ऑफ अ सडन पॉलिटिकल सिंगर जायते हें लेट जाली, टेंशन जाता, बट देन तेजी वीच ती, सो हांवें ताका फाटीं काडूंक ना, हांवें म्हणलें तूं तुका बरें दिसता तूं कोर, इट्स युअर, म्हजो फूल थँक्यू आसा ताका. तुज्या करियराची म्हाका दिसता जायती थोड्यांक खबर ना, पूण म्हाका आयज तुज्या लागच्यान गमोंक जाय, जावं तुजो करियर सुरवात कसो जालो, कित्याक तुवें एक बरें कातुरी, जायतीं डुएटां तुमची आमी आयकल्या, जायत्या जाणांनी कॉम्पिटिशनांक तान तुमची आयकल्या आनी मानूनय व्हडे उमेदीन घेतलेली आसा. सो हाव डीड यू स्टार्ट युअर करियर? करियर म्हणल्यार कॉम्पिटिशन लेवलार हांव आल्फिदे दिवार, तो म्हजो मामा, हांव ताच्या तियात्रान एक्टींग कोत्तालें, तिसोर सान स्टार्ट जालें, आनी मागीर कॉम्पिटिशनाकूच एवरी इयर आमी पार्टिसिपेट जावन, मागीर सेबी बाराबोर ताच्या तियात्रान, मागीर खूंय म्युजिकल शो आसा जाल्यार वेतालीं. आनी सो पयलींसान आवड आसली ओ इज इट लायक सेबी कडेन काजास जावन मागीर? ना ना ना, सेबी तियात्रान येवच्या पयलीं हांव तियात्रान एक्टींग कोत्तालें. ओके, सो म्हज्या उपरांत मागीर सेबी तियात्रान आयला. ओके ऑलरायट, सेबी पयलीं सद्याक हॉट इश्यू आसा तो म्हादय, आनी अशें म्हणटा जायते जावं एनजीओ पॉलिटिशियन ते सगळे म्हणटा की म्हादय रिवर जो आसा तो ती गोंयकाराची आवय, सो हाचेर तुजें मत कितें? पळय आमी कितें करतात जाणा ती, आमच्या सरकाराचें तुका सांगता, आतां पावर कोणा कडेन आसता? सरकारा कडेन. आमच्या कडेन पावर आसता केन्ना? फकत वोटिंगाक एक म्हयनो आसा म्हणल्यार, तेन्ना ते सारके बाबडे जाण तुज्या फुड्यान येता, तेन्ना तेंच्या कडेन सेक्युरिटी आसना कांय आसना, तेन्ना तुज्यान ताका जाय तें म्हूण थोडे तांकां धांवडायता पासून तुज्या दारार येता तेन्ना. बट ओके, पावर तुमच्या कडेन आसा म्हणल्यार लोकांक पिशान काडिनाकात की ना तें सेंट्रलाक सावन जालें, तें हांगासोर सावन जालें, हे कोणूय एक धाकटो आयज काल मिडिया, सोशल मिडिया जावं आमचे तुजे वॉट्सएप, तुजे फेसबूक, तुजे इंस्टाग्राम, हेचेर तुका सगळें गोमता. आदले भशेन कांय ना, तुवें थिंगासून जावन सांगलें, पेपरांत दिलें, ताणें अशें जालें मरे, तूं ओगी बसलो ना, तें कोण तुजें मानून घेवपाचो ना,
पूण तुमी कितें करतात करता आसतना पावर यूज करतात आनी त्या मनशाक चेपून दवरतात. आतां महादेव नदीचो जो इशू आहा तो केन्ना सावन सरकार ओ लोक ताका लागून ओ कर्नाटकान वचपाचो आहा कर्नाटकान वचपाचो आहा म्हूण इशू फुडें येता तेन्ना कितले जाण तो आयकून अलर्ट जाले लोकांच्या मतीन तें गेलें. पूण एक ना एक दीस आमकां खबर आसली हो जातलोच म्हूण. कित्याक हांवें हें नोट केलां एक पाट सरकारान कितें पावल मारलें न्ही तें 100% वता ताका तें लिगल ना जाल्यार पसून तें 100% वता. तूं म्हाका एक सांग भोगा कोणें तांतीन तेंकलें म्हणटोच कोमी तांतें घालूंक जागो सोदता तेच्या पयलीं कोमी केन्ना सोदिना. इतलो तेंप ती कोमी जाणा आपणाक एक दीस तांतें घालूंक जाय एक दीस आपणाचो टर्न येतलो तो तेन्नाच प्रिपेर कित्याक जाणा हे जागे सोदून दवरया म्हूण वखता. तशेंच आमच्या सरकाराची गोत जाल्या तांकां बेस बरी खबर आसली. आतां ते मिडियाचेर ओपोज उलोवन एक एकलो ओपोज उलोवन लोकांक पळय पिशान काडटा तें पिशान तांणी काडूंक पडना. कित्याक लोक सगळो जाणा ह्या आदीं जायत्या आदीं अशें जाल्लें आनी हे म्हादयचो इशू चलतालो तेन्नाच तें कित्याक बंद जावना. आतां सेंट्रलाचेर घालून फायदो ना. सो हांव म्हणोंक सोदतां तें हें सगळें आसा तें आमच्या सरकाराच्या हातीन आसा पूण कोण कांय करूंक सोदिना. ओके जायते पावटी तूं हॉट इशू येयलो म्हणटा रोखडो कांतार काडटा. हय हेजी कितें तयारी केल्ली आसा? आतां हांव हें म्हज्या तियात्रान म्हणूंक सोदतालो म्हणून म्हजो तियात्र जावपाक एक दोन दीस आहा म्हटल्यार हो इशू टक्क करून भायर सरलो. आनी म्हजो एक प्रिंसिपल आहा जेन्ना एक कसलोय इशू जालो न्ही हांव रोखडेंच ताचेर कांतार बरयना. आय जस्ट पेशंटली हांव रावतां पळयतां कित्याक ताजो फिडबॅक दुसरोच जावंक शकता. मागीर स्टडी करता थोडे जाण म्हणटा कितें रे सेबी महादेवचेर कितें हांवें म्हणलें ना वो टायम न्ही तो आवटकम कितें आसा तो पळोवया न्ही मागीर करया. कित्याक तें आनी कोणें म्हटलें जाल्यार म्हजो स्टँडर्ड जावन जातलो हें म्हाका ना. म्हजे तकलेन दुसरेंच आहा तो म्हटला तशें हांव म्हणचो ना. हांव तुमकां आनीक दितलो दुसरें कितें. सो हाजेर तकलेन आतां आयलां एक हें बट आजून हांवें म्हणपाक तें करना फुडें मागीर खंयच्या तियात्रान कितें आसा तें हांव करतलो. हय पॉलिटिकल सिंगर म्हणटच एक पॉलिटिकल एक्टिविटी म्हाका आतां ह्या टायमार सुचता म्हाज्या मतीन. हिंगा सो जायते बुक्स आहा कसले बुक्स ते पळय हे म्हजे बुक्स कांतारांचे. ओके आतां जायते जाण कितें म्हणटात जेन्ना तुवें म्हाका विचारले सेबी तुवें आयज पासून कितलीं कांतारां बरयल्या. ओके हांवें सांगले मोर देन 500 सॉंग्स. हस कितें उलयता रे गे म्हणटा 500 सॉंग. म्हणलें वय हांवें जी कांतारां बरयल्या ते पीन मारून पेजी करून स्टेपल करीत तुका दोन चादरां जातलीं न्हिदपाक हें म्हटलें म्हण व्हडपण अशें उलयना. पूण हें मागीर अशें सांगून दिसता कित्याक थोडे जाण कितें म्हणटा बंडला मरे बोपका मरे ताका लागून हे बूक हो बूक आतां 200 पेजीचो ह्या बुकार म्हजी कांतारां आहा हो बूक फूल जाल्लो आहा. एक बूक जालो हो बूक 100 पेजीचो हो बूक म्हजो भरला कांतारां बरोवन 300 जालीं हिंगाच मेळटा तुका. हो बूक 100 पेजीचो हो बूक भरलेलो आहा म्हजो कांतारां बरोवन आनी हो बूक आहा तो आतां 200 पेजीचो हो आतां ओपय वद्दो जाला कांतारां बरोवन. सो हो तुका प्रूफ हांवें कितलीं कांतारां आनी बिसायड दीस हांवें सावदीची बी कांतारां बरोवन पळय दिल्या न्ही ती हांवें हेजेर बरयल्ली ना ती पेजीर बरयली दिली पेजीर बरयली दिली. सो देवान एक म्हाका टॅलंट दिल्या पॉलिटिकलूच कांतारां बरोव न्ही आय कॅन इवन सिंग अ डिसंट सॉंग्स. आनी म्हटल्या हांवें आदली म्हटल्या बरोवन डिसंट सॉंग्स हांवें बरोवन दिल्या कॉमेडी सॉंग्स हांवें बरोवन म्हटल्या कांत हांवूच बरयतां तियात्र स्क्रिप्ट जेन्ना बरयता तेन्ना हांव आनी म्हजी घरकान बसून आमी डिस्कस करून आमीच बरयता. एक अशें दिसता की लोक म्हणजे अहें हांव म्हणना सगळेच म्हजे भशेन म्हाका देवान ती टॅलंट दिल्या हांव ती बरयतां. थोड्या जाणांक बाबड्यांक स्क्रिप्ट हाडची पडटा कोणा कडेन बरोवन थोडे कांत दुसऱ्या कडेन मागून हाडटा तें एक एकल्याचें. सो ही क्वॉलिटी हांव म्हजे हितून आहा ती हांव दितां पूण ती मागीर आनी स्ट्रोंग करूंक आतां कॉमेडी पार्ट कितें आसता हांव कॉमेडियन न्हय. सो प्लॉट हांव एक एक पार्ट दितां म्हाका ह्यो कॉमेडी बरय रे बट कॉमेडियन्स ते आपण बरोवन आपण हेल्प करतो. शेफ आहलो तू पण एस्टॅब्लिश सिंगर म्हाका दिसता आतां सारखोच झाला. ओके सेमी बाब सिन्स तुवें म्हाका आतां इतली कांतारां बुक्स दाखयल्या आतां एक ल्हानशी एक्टिविटी दिता एक वर्स आनी एक कोरस आमकां तूं घडोवन दाखयशी. पयली सद्याक म्हाका एक सांग तूं कांतारां घडपाक तुका कितले दीस लागता? दीस एक कांतार बरोवंक म्हाका मॅक्झिमम 1 hour. वय डिसंट सॉंग तर जालें यू जस्ट गिव मी हाफ एन आवर. यू गिव मी अ प्लॉट यू गिव मी हाफ एन आवर यू कॅन शो इट ऑन द कॅमरा लायव्ह हांव हिंगासरूच बरोवन तुका टकटक करून डिसंट कांतार बिकॉज इट स्टोरी लायन आप. पॉलिटिकल कांताराक कितें आतां मातशें यू हॅव टू प्ले अ सेफ गेम आनी म्हज्या कांतारांनी चडशीं हांव नांवां म्हणटा तीं ना
सोजमोतल्याक सगळें सोजमोता, तुवें नांव घेवची गरज ना. सो जाय जाल्यारूच तिंगा. आतां फॉर ताणें त्या शेणान फातर मारला, तो मारला म्हण सगळें जाणा न्हू. सो त्या मनशाचें नांव घेवन म्हाका सांगूंक येना, बट चडशीं 98% हांव नांव घेयना. सो कांतार बरोवंक मातशें आनी दुसऱ्याचे सेंटिमेंट्स हर्ट करप न्हू हे मतीन धरून मातशें ताका लागून पॉलिटिकल कांताराक हांव एक वर धरतो. एक वर बाय तुज्या लागीं हांव थोडी भासाभास करूंक सोदता. कितें सुचलें तुका जावं इतलो खोडेगांत एक धारून सामको सिंगर जो दुसऱ्याची फाट घेता, जावं चड करून मंत्र्याची फाट घेता, तांकां सुसेग दिना, ताचे लागीं सोंबून जोडूंक तुका कशें सुचलें? कित्याक सोंबून जोडूंक म्हणजे पॉलिटिकल कांतारां तो काजार जाल्या उपरांत बरोवंक लागला. ओके, जेन्ना हांव ताच्या कडेन काजार जाल्लें तेन्ना तो बोटीर आसलो. ओके, ही वॉज वर्किंग ऑन द शिप. बिफोर दॅट तो म्हणून आहलो, तो बोटीर आहलो. आफ्टर दॅट आफ्टर दॅट मागीर तो इतियात फिल्डान भितर सरला. ओके, सो तेन्ना तो पॉलिटिकल सिंगर नाहलो. काजार जालो म्हणटच ताका घोटाय मेळून तो पॉलिटिकल सिंगर जालो. तुवें घोट केला म्हणपाक. ओके, फुडें जावं कितलो तेंको आसतलो? कित्याक जायते पावटी पॉलिटिकल सिंगर म्हणटा जायते आपले लायफ रिस्कान घालून ते सिंगींग करतात, आनी घरा येता तेन्ना तांकां एक भिरांत आसता. तुज्या मनान कितली भिरांत आसता? अशी खूब भिरांत आसता, बट देन हांवें ताका केन्नाच फाटी सोर म्हणूंक ना. आनी म्हजो तांकां सकाळ सदांच आसतलो. ह्या फुडें पासून फुडें बसून आसतलो. ओके, वॉट अबावट युअर किड्स? तीं कांतारा म्हणपाक सुरवात केल्या अशें हांवें फेसबुकाचेर एक पळयलो व्हिडियो. होय, सो नाव वॉट ह्या तियात्रान कांतारा म्हणटा? होय, दोगांय एक डुएट म्हणटा. म्हजो बाबा तो 8th स्टँडर्डाक आसा आनी बेबी 3rd स्टँडर्डाक आसा. दोगांयकूय खूब उमेद. ओके, कांतारा म्हणपाची. सो हे पावट तेच्या तियात्रान ती कांतार म्हणटा. जेन्ना ती कांतारा करता तेन्ना तुवें तांचे मदे कितें पण नोट केला की पॉलिटिकलाची कितें आशा आहा म्हण भुरग्या कडेन? सद्याक तर पॉलिटिकल तितले ना, बट बाबा आमचो डॅड तूं हे पावट कितें म्हणटलो, हिंच्या तूं पॉलिटिशनाचेर म्हणटलो. सो तो इंट्रस्ट दाखयता मातसो. ते मातशें चड ल्हान आसा, सो ताका तितली नॉलेज ना पॉलिटिक्साची. वॉट इज लायक कितले वर्सांची? शी इज 9 इयर्स ओल्ड. सॉरी, आनी बाबा 13 इयर्स ओल्ड. ओके, सो डेफिनेटली म्हाजो फ्युचर पॉलिटिकल सिंगर मायस्ता लेडी आनी मायस्ता चेडो चेडो ऑलरेडी रेडी आहा यात्राक तुमच्या. आर यू सिंगींग दीस टायम? नो नो, आय एम नॉट सिंगींग दीस टायम. ओके, ऑलरायट. तूं आच्या पयलीं जावं तियात्रान येवच्या पयलीं कितें करतालें? पयलें हांव काम करतालें. आय वॉज वर्किंग एज एन HR इन क्रॉस क्राफ्ट. तेच्या उपरांत आय जॉयन सनशायन स्कूल, देन आय स्टार्टेड टिचींग इन देवार स्कूल एज अ प्री प्रायमरी टिचर. आनी मागीर भुरगीं जालीं आनी म्हणटच मागीर दॅट वॉज डिफिकल्ट टू मॅनेज, सो आय गेव अप माय जॉब. विच वॉज अ थियेटर दॅट यू हॅव एक्टेड इन? लायक पयलीं जावं कितल्या थियेटरांनी जावं खंयच्या थियेटरांनी तुवें एक्टींग केलें? पयलीं म्हणल्यार कॉम्पिटिशनाचें थियात, पाकां, पिसोळीं, पांचवो मानामेंत आनी जायते. डू यू रिमेंबर तुवें चडशें सिंगींग केलां? ना, इट वॉज आय वॉज एक्टींग. ओके, यू एक्टींग? आय वॉज एक्टींग. ओके, सो हिरोईन हिंगाच आहा बसलेली. ट्रिसिला बाय, जायते पावटी हांवें जायते अवॉर्ड सेरेमनी पळयल्या, बट सॅबी तुका कितले अवॉर्ड्स मेळले? पळय, हें तुजें एक बरें क्वेश्चन. अवॉर्ड्स म्हणटा थिंगासोर न्ही, सॅबी ते दिवार केन्ना दिसना. आतां कित्याक गे म्हणटले? ह्या आदी हांव जेन्ना कॉम्पिटिशन लेवलान कांतारा म्हणटालो आल्फ्रेद दिवाराच्या तियात्रान, म्हाका खबर आसा हांवें आनी सेनोनान एक दुवो म्हटलेलो गोंयकार आनी घाटी म्हण, तोच दुवो म्हजे DVD आहा, ताका बेस्ट दुवो म्हण प्रायज मेळ्ळो. हांवें आनी ट्रेसिलान तेन्ना डुएट म्हणलेली महिला मंडळ म्हण बेस्ट डुएट म्हण प्रायज मेळ्ळो. पूण जेन्ना हांव पॉलिटिकल लेवलार कांतारा म्हणून आयलो तेन्ना हांव कॉम्पिटिशन लेवलालो भायर पडलो. आतां कित्याक सांगता तुका? हांव उमकेच ऑर्गनायझेशनाचे नांव घेयना, पूण हांवें म्हटलां तुका गोंयान ओ इंडियेक आमचे जे कायदे आसा न्हू, ते तोंडान उलयल्ले कायदे बुकार बरयल्ले दाखय म्हणजे जाल्यार कोणा कडेन दाखोवंक जायना. जेन्ना हांव पॉलिटिकल कांतारा म्हणटा वद्या सिंग, आतां आमकां आमचे ते तियात्र बरयता जेन्ना बॉम्बे तियात्र वेता, तुका ट्रान्सपोर्ट अलावन्स मेळता गव्हर्मेंटा कडल्यान, ते तुवें एप्लाय करूंक जाय. पूण सेबिते दिवार जो तियात्र बरयता आनी बॉम्बे आनी खंयसरूय भायल्या देशांनी पासून घेवन वेता जाल्यार ते ट्रान्सपोर्ट अलावन्स म्हाका लागू जायना. कित्याक ते जाणा तूं? दे आर सेइंग आय एम शोईंग समथींग अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट इन माय तियात्र. हांव म्हज्या तियात्रान अगेन्स्ट गव्हर्मेंट उलयतां आनी ताका लागून गव्हर्मेंट्सान जो दिल्लो फंड्स आमी तुमकां फायनान्स करून तुमकां कसले प्रोजेक्टाक दिता तो दिवंक मेळना. पण हांवें ताका विचारलें, हांवें म्हणलें म्हाका खंय बरयल्लें आसा तें दाखय, ही रूल आसूंक जाय बरयल्ली न्ही. जरी तर हांव अगेन्स्ट गव्हर्मेंट उलयतां म्हूण तुमी उलयता म्हणचे हांव कितें रबीश कांय उलयना, लिगल कितें जावंक जाल्लें तें इल्लिगल जाता तेंच हांव दाखोवंक सोदतां आनी सत कितें आसा तें दाखोवंक सोदतां. हें तो तुमकां माल पडटा आनी ते फंड्स आमकां
म्हज्या तियात्राक ट्रान्सपोर्टीक तुमकां दिवंक जायना जाल्यार तुमच्या कडेन बरयल्लें काय ना, तुमी सांगता कितें करून तुमचो पोस्ट सांबाळूंक जाय म्हण सांगता आसतले, आय डोंट नो. जाल्यार एक क्वेश्चन हांवें एकल्याक केलें, असेंब्लीन ऑपोजिशन लिडर्स आसता, ऑपोजिशन पार्टी आसता, तांचे एमएलए आसता, रुलींग गव्हर्मेंटा एगेन्स्ट ते जायते इश्यू काडटा, जायते तांकां फोडटा, सो दे आर ऑल्सो टॉकिंग एगेन्स्ट द रुलींग गव्हर्मेंट. सो तांकां पगार सरकार दिता पळय तो कसो दिवंक जाता, दे डोंट हॅव आन्सर. हे पळय हें तें स्वत जेन्ना विचारलें न्ही, तांच्या कडेन आन्सर ना जालो न्ही, तेन्ना तुका तें दिवंक जायना. बट हांव इतलेंच म्हणटा, दिवंक जायना जरी तो तुजे रजिस्टर रुल्स एंड रेगुलेशनाचेर बरयल्लें आहा, म्हाका दाखय, आय विल कीप क्वायट, अदरवायज आय वील ऑलवेज टॉक अबाउट दीस इश्यू. ताका लागून हांव अवॉर्ड्स फंक्शनाक म्हणटा, कितें जाता अवॉर्ड्स फंक्शन कोण करता, प्रायवेट कंपनी करता जाल्यार कोणी म्हाका फेलिसिटेट करीत, बट गव्हर्मेंट जेन्ना कसलेंय ऑर्गनायजेशन अवॉर्ड फंक्शन करता न्हू, तितून सेबी ते दिवार दिसना, कित्याक ही इज टॉकिंग अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट, आनी तें तांकां सोंसना. ओके, स्वत तेंच तूं उलयता आनी स्वत लोकांच्या तोंडार मारता. जायते गव्हर्मेंटाचेर जावं सरकाराचेर तूं टिका करता, पूण ही जी टिका करता न्हू ती पोरजेक कितल्या फायद्याची जाल्ली आसा. पळय, तुवें लास्ट दोन इलेक्शनांक रिजल्ट पळयलो आसतलो, जायती फायद्याची जाता, जायते पाटी लोक कितें म्हणटा, सेबी तुमी ते कितलेंय म्हटलें जाल्यार तें सुदरपाचें ना रे, तें सुदरपाचें ना, पूण लोक सुदरता. लोकांक तुवें ब्लेम करूंक जायना. लास्ट इलेक्शनाक पासून पळय कितलीं सिटां कोणाची येयल्लीं, आनी ह्या इलेक्शनाक पळय कितलीं सिटां कोणाची येयली, ती उडक्यो मारूं मागीर माकड मारता ते. बट लोकांनी कितें रिजल्ट केल्लो, कितें दिल्लो रिजल्ट, लोकांनी कितें कानार घेवन, हांव म्हणना म्हजेंच, जायते आमचे पाद्री भाव आसा, जायते सोशल एक्टिविस्ट जे आसा, तेय जे सांगता लोक ते आयकता, दे आर स्टार्टींग द थींग एन्ड चेंज जाता. पूण चेंज जावन कितें जाता, आमच्या पॉलिटिकल लेवलार एक वो कायदो आसूंक जाय, एक पार्ट तूं इलेक्ट जावन हे पार्टयेन येयलो न्हू, यू कॅनॉट लीव द पार्टी एन गो अंटील 5 years टर्म इज कंप्लीट. वो कायदो चेंज करूंक तेंच्या कडेन जावं जेन्ना कोच्चे ना, ते उरलेले सगळें चेंज करता, ते महादय हितून घातली, कर्नाटकान घातली, आनी खंयचें बील पास केलें, हांकां स्पेशल स्पेशल स्टेटसाचें कोण कोण ना, खंयचे हीं बिलां पास, तेंकां फायदो आसा, तीं सगळीं बिलां पास जाता. सो लोक फायदो लोकां लोकांच्या कानार पडून लोक चेंज जाता, पूण माकोड चेंज जायना. इतलेंच. एक सत उलोय म्हण 5 प्रश्नांचो एक जबाब दिवचो पडटलो, सिन्स तूं स्वता पासून झुजता आनी स्वत लोकांच्या नोदरे काडटा, सो आर यू रेडी? येस रेडी. बट फर्स्ट आय विल गो विथ युअर वाईफ, सो इज शी रेडी? येस रेडी. ओके, रेडी रेडी. स्वत तेंच उलोय. ओके, फाल्यां जरी तर सेबी सीएम जालो जाल्यार गोंयचो प्रोब्लेम सॉल्व जातलो? होय जातलो. जातलो. ओके, सेबी गोच्ची कामां करूंक जावं तूं कितले रँक दितले? आउट ऑफ 10 यू नीड टू रेट युअर हजबंड. ओके, सेबी एज अ सिंगर 10/10. 10/10. सेबी एज अ डान्सर 9/10. घरांतली आयदणां, कुजनांतली आयदणां धुवपाक 8/10. ओके, सेबीक एका वडीन जावं ताची एका वडीन बोडवीक सांग. डावन टू अर्थ. डावन टू अर्थ. ओके, ताचो फेवरेट पास्ट टायम कितें? फुटबॉल. फुटबॉल. वॉचिंग फुटबॉल, प्लेइंग फुटबॉल. ओके, ताणें ताचें भुरगेंपण कशें सारलें अशें तुका दिसता? तो सांगता त्या प्रमाणे इस्कॉलाक सावन घरा आयलो म्हणटच ट्युशनाक वचप, आनी मागीर दीस मागीर टायम येता तितलोय मागीर फुटबॉल शो. ओके, मार हल्ला आसतलो, मारी पिचो घरा भरपूर हल्ला. ओके, 3 things दॅट पीपल डोंट नो अबाउट सेबी. 3 things, maybe people loka khabar na, he is a very good football player. Okay, secondly, one, a very good chef. 2, ani of course a very good husband and a father too. Okay, all right, that's a weak point. Kone taka kide sangu to nidlola pasun ha jale utun to chollo to help korpa. Ani another thing, taka kone phone korun sangle sebi is match ha football kide choyar ami तो गेलो, तो कितलोय टायर्ड आसूं तो उठून गेलो. ओके, ऑल राइट, वेल डन प्रिसिला. फुडें सेबी, तू तयार आसा? येस. ओके, तुजो फेवरेट पॉलिटिशियन कोण? म्हजे सगळेच फेवरेट पॉलिटिशियन, सगळेच म्हजे पॉलिटिशियन दुस्मान न्हू, सगळेच फेवरेट पॉलिटिशियन, बट तो ताचे भितर आहा तो म्हजे दुस्मान. तुज्या आवडीची फेवरेट पार्टी? म्हजी आवडीची फेवरेट पार्टी ना, आय एम अ इंडिपेंडंट पर्सन. ओके, तुका चीफ मिनिस्टर जावपाक लायक आसा वा कॅबिनेट मिनिस्टर? म्हाका चीफ मिनिस्टर जावंक लायक आसा जरी तर करप्शन म्हणटा तें काबार जालें. ओके, गोंया पासत ड्रीम प्रोजेक्ट कितें आसतलें इफ यू आर अ मिनिस्टर ऑर अ चीफ मिनिस्टर? गोंया पासत हांव फर्स्ट थींग बांदतलो पूण तियात्रिस्तांक, तियात्रांक
चारूय सिटींनी चार हॉलां 1000 कॅपेसिटी. ओके, रेट ऑफ क्राईम्स वाढल्या, हाचे सोल्युशन सरकारान किती काढूक जाय अशें तुका दिसता? ऑफकोर्स दे हॅव टू यूज द पोलीस कॉप्स, दे हॅव अ पावर. ओके, हू इज द बेटर पॉलिटिशियन? All politicians are good and better. I don't have a favorite politician or no one is better. Well done, Sebi. Yeah. All the very best. Tuka fudarak bharpur yash avleta. Ani tuven aayis polis adhyak tujo moladik vel kadun tu hangasor aayilo. Ani amka ek sondi dili tuji mulakat gheun tumka kal jantan dogayankui deo bare koru munta. Ani tukay deo bare koru bhai Gandhida tumi amka invite korun ya Prudent Media urvi. Amche kiti asa te proshnu loka meren pavile. Taka lagun Prudent Media ani tumka sagalyang deo bare koru. वेच्या पयली प्रुडंट मिडियाच्या नवान एक लहानशी भेट तुमकां दोगांकय. सेवी बाबी तुका थँक्यू. थँक्यू सगळ्यांक तुमकां आमची कार्यावळ पळयतल्यांक चडान चड देव बरें करू. पडत रावात प्रुडंट मिडियाचेर. कॅन्डिड विथ कॅन्डिडा.